अध्याय 28 याजकांची मुस्तायकी. याजक जावन म्हजी सेवा करचे खातीर तुज्या भावा आरोनाक आनी ताच्या पुतांक इस्रायेलींच्या मदले तुजेशी आपय. आरोन आनी ताचे पूत नादाब, अबिहू, एलेआझर आनी इतामार म्हजे याजक जातले. तुज्या भावा आरोनाक गन आनी सोबाय दिवचे खातीर ताका पवित्र मुस्तायकी कर. हांवें जाणबायेन बरयल्ल्या सक्कड निपूण शिवणकारांकडेन उलय आनी आरोनाक ताचे याजकी अभिशेका खातीर मुस्तायकी करूंक सांग. तो याजक जावन म्हजी सेवा करतलो. ताचे मुस्तायकेच्यो तयार करूंक जाय त्यो वस्तू ह्यो: हर्द्यापती, एफोद, दगलो, जरेचो शेलो, रुमाल आनी पाटो. याजक जावन म्हजी सेवा करचे खातीर तुज्या भावा आरोनाक आनी ताच्या पुतांक तांणी पवित्र मुस्तायकी करूंक जाय. ह्या खातीर तांणी भांगाराच्यो, निळशा, जांबळी आनी तांबड्या सुताचो आनी नाजूक साणाचो उपेग करचो. एफोद भांगारा सुतान आनी निळशा, जांबळी आनी तांबड्या सुतान नाजूक वळलेल्या साणालुगटाचेर निपूण कलाकारांच्या कस्त्या वावरान एफोद तयार करूंक जाय. ताका 2 बावळ्या पट्ट्यो आसूंक जाय आनी त्यो ताच्या पोंतांक जोडूंक जाय. तो बांदचे खातीर ताचेर आसलोलो पाटो तेच परी करूंक जाय आनी तो ताचे समेळ एक जावन आसूंक जाय. भांगारा सुताचो आनी निळशा, जांबळी आनी तांबड्या सुताचो आनी नाजूक वळलेल्या साणाचो तो करूंक जाय. 2 गोमेदी फातर घे आनी तांचेर इस्रायेलींची नांवां कांतय. तांचे पैकी 6 नांवां एका फातराचेर आनी 6 नांवां आनी एका फातराचेर तांचे जल्मावळी प्रमाणें कांतोवचीं. एका निपूण सोनारा मुखांत्र मोरे फातर कांतयल्ल्या परी इस्रायेलींची नांवां ह्या 2 फातरांचेर कांतोवंक जाय. भांगाराच्या बारीक सरयांनी केल्ल्या रंध्रांनी ते बसोवंक जाय. हांवें इस्रायेलींचो उगडास सदांच दवरचे खातीर एफोदाच्या बावळ्या पट्ट्यांक ते फातर खोसोवंक जाय आनी सर्वेस्परा हुजीर आरोन तांचीं नांवां आपल्या दोनी बावळ्यांचेर उगडासा खातीर वोवयतलो. भांगाराच्या सरयांचे गोंडे कर आनी नाड्या परी वळलेल्यो सरपळ्यो करून त्यो त्या गोंड्यांक बांद. भांगारा सुतान आनी निळशा, जांबळी आनी तांबड्या सुतान नाजूक वळलेल्या साणालुगटाचेर कस्तो करून नेटयल्ली देवनिर्णायी समजून घेवंक वापरची पोती कर. ती एफोदा परींच करची. ती चौक आसून जोडलेली जावंक जाय आनी 1 वेत लांब आनी 1 वेत रूंद आसूंक जाय. तांतूं 4 पंक्ती मोलादीक फातर बसोवंक जाय. पयले पंक्तीक लाल, पुष्यराग, माणिक. दुसरे पंक्तीक पाच, इंद्रानीळ, हिरा. तिसरे पंक्तीक तनमणी, सूर्यकांत, पद्मराग. चौथे पंक्तीक ग्लासानो, गोमेद आनी वैडूर्या. भांगाराच्या सरयांनी केल्ल्या रंध्रांनी हे फातर बसूंक जाय. इस्रायेलींच्या नांवांक अनुसारून फातरांची संख्या 12 आसूंक जाय. मोरेच्या फातरा परी ते कांतोवंक जाय आनी एक फातराचेर एक कुळयेचें नांव आसूंक जाय. हर्द्यापोतयेक नाड्या परी वळल्ल्यो भांगाराच्यो सरपळ्यो कर. उपरांत भांगाराच्यो 2 मुदयो करून त्यो हर्द्यापोतयेच्या वयल्या 2 कोनशांक बसय. भांगाराच्यो सरपळ्यो हर्द्यापोतयेच्या कोनशांक आसलेल्या मुदयांक खोवंक जाय. सरपळ्यांची उरलेलीं 2 पोंतां 2 गोंड्यांक बांदूंक जाय आनी अशें एफोदाचे मुखले कुशीन बावळ्या पट्ट्यांक तीं गुंथलेलीं आसतलीं. भांगाराच्यो आनीक 2 मुदयो कर आनी त्यो एफोदा कुशीन आसलेल्या हर्द्यापोतयेचे भितरले देगेच्या सकयल्या 2 कोनशांक लाय. भांगाराच्यो आनीक 2 मुदयो कर आनी त्यो एफोदाच्या 2 बावळ्या पट्ट्यांक मुखले कुशीन सकला एफोदाच्या सांदाचो ताच्या शिंवल्ल्या पाट्या वयर लाय. हर्द्यापोती पाट्या वयर रावची आनी एफोदा तावन सकला निसरनाशी
निळश्या नाड्यान हर्द्यापतयेच्यो मुदयो एफोदाच्या मुदयांक गांठय. अशे पवित्र स्थानांत भितर सरतना आरोन देवनिर्णयाचे पोतयेचेर इस्रायेलींची नांवां आपल्या काळजार वावयतलो आनी तीं सर्वेस्पराच्या उगडासाक हाडटलो. देवनिर्णयाचे हर्द्यापतये भितर उरीम आनी तुमीम घालूंक जाय. सर्वेस्परा हुजीर येताना ती आरोनाच्या काळजाचेर आसतली. अशें आरोन सदांच आपल्या काळजाचेर इस्रायेलींचे जडतेचे हातेर सर्वेस्परा हुजीर वगयतलो. शेलो एफोदाचो शेलो सगळो निळश्या लुगटाचो कर. तांतूं तकली रिगोवंक तो मोदें उक्तो दवरूंक जाय. ते सुवातेर तो पिंजनाशें तिचे भोंवतणी झुजाच्या कावाच्याक आसलेले परी एक पट्टी मारूंक जाय. ताचे देगेचेर निळश्या, जांबळी आनी तांबड्या रंगाची दाळमां कर आनी तांचे मदें भांगाराचे किणकुळे बसय. एक भांगाराचो किणकुळो आनी एक दाळिंब अशें शेल्याचे आख्खे देगेक आसूंक जाय. याजकी सेवा करतना आरोनान तो शेलो न्हेसचो. हे परी तो पवित्र स्थानांत सर्वेस्परा हुजीर येताना वा थंयसो भायर सरतना किणकुळ्याचो आवाज आयकतलो आनी तो मरचो ना. तकले पाटो आपुट्टू भांगाराचो एक पाटो कर आनी ताचेर मोर कांतयल्ल्या प्रमाणे ही उतरां कांतय. सर्वेस्पराक पवित्र. निळश्या नाड्यान तो रुमालाक बांद आनी रुमालाच्या मुखल्यान तो आसूंक जाय. आरोनाच्या कपालाचेर तो आसतलो आनी इस्रायेलींनी भेटयल्ल्या पवित्र काणिकांनी कांय दोश आसत जाल्यार आरोन तो आपणाचो करून घेतलो. त्यो काणिको सर्वेस्पराक मानवचे खातीर आरोनान तो पाटो सदांच आपल्या कपालार घालूंक जाय. नाजूक साणाचो एक दगलो कर आनी तशेंच नाजूक साणाचो एक रुमाल आनी कमरापाटो निपूण कस्त्या विद्येन कर. याजकांक मुस्तायकी. आरोनाच्या पुतांक घन आनी सोबाय दिवचे खातीर दगले, कमरापाटे आनी रुमाल कर. तुवें ते तुज्या भावा आरोनाक आनी ताच्या पुतांक न्हेसोवंक जाय. याजक जावन तांणी म्हजी सेवा करचे खातीर तांकां अभिशेक करूंक जाय. तांकां दिक्षा दिवंक जाय आनी तांकां पवित्र करूंक जाय. तांचें विणगेपण दामचे खातीर तांच्या पेंगटातावन जांघे पर्यंत पावचीं विजारां करूंक जाय. आरोनान आनी ताच्या पुतांनी जमते तंबांत भितर सरतना आनी पवित्र स्थानांत सेवा करूंक वेदी लागीं वेतना तीं विजारां घालूंक जाय, नातर ते अपराधी जावन मरतले. आरोनाक आनी ताचे संततीक शाश्वत आज्ञा ही.